दिवचलच्या पिराच्या कोणेर बऱ्याच वर्सां सावन हुवार येतालो। लो लाईंग वाठार आणि न्हंय लागीं आशिल्ल्यान घसघशीत पावसान हो वाठार हुवारान भरतालो। अखेरेक थळाव्या यंत्रणेन राखणे वणत बांदिल्ल्यान थळाव्यांक आतां थाकाय मेळ्ळ्या। थळाव्यांनी सुस्कार घेतला। पळयात। आम्ही कितलेशे वर्सां जाली आमची रिटेलिंग वाल्याची काम आसलेलें माझे भरपूर वर्सां जाली ती पेंडिंग उरलेले। आमच्या काउन्सिलर आमचे रंजना वांयगणकरान हे आमचे काम करून दिलेलें आसा आनी कितलींशीं वर्सां आमकां बुट्टी हांगासर भरपूर येताली। आमी उत्पन्न केलां, हांगासर कुळागर आसा, केळमे आसा, कोंबड्यो आसा, म्हशी आसा, तशें आमी उत्पन्न केलां एग्रीकल्चराचेर हेजेर आमी भरपूर उत्पन्न। पण ते उत्पन्न करून आमकां कांय उरनासलेलें, सगळें आमकां बुट्टी येयले काय सगळें व्हांवन वयतालें। म्हणून आमकां आमचे काउन्सिलर आसा ते रंजना वांयगणकरान मातशें MLAक सांगून मातशें रिटेलिंग वॉल करून घेतल्या। कितलींशीं वर्सां जालीं आमची कामां जायनासलीं। एक रिटेलिंग वॉल आतां सद्या आमचें बांदून जालेलें आसा आनी पूर पळय तेन्ना पूर बी येतो तेन्ना धरणाची दारां बी सोडटालीं तेन्ना उदक भरपूर येवप घरांनी बिरांनी सगळें भरतालें। हांव थँक्यू म्हणटा चंद्रकांत शेट्टीक की तेणें ती आमकां हें करून रिटेलिंग वॉल आमकां बांदून दिल्या बद्दल। नाही हांगासर अशी कितकी घरां आसा? हांगासर एक 10 घरां आसा अशीं। म्हणजे सगळ्या घरांनी उदक वतालें? तशें डॅम सोडी जाल्यार भरपूर उदक येतालें। व्हडलो पावस बी येत जाल्यार डॅमान सोडी जाल्यार भरपूर उदक आणि व्हडलो पावस पडल्यार येतालो उदक येतालें भितर। अशें आनी आमी हांगासर उत्पन्न करता न्हू भरपूर, तुमकां खुबशे लुकसाणूच जाता? लुकसाणूच जातालें। मोटर वयताले, पायपां फुट्टालीं, केळमे झाडां उत्पन्न केलें, कोंबड्यो पोसले, म्हशी आहा म्हाजे कडेन। आणि दुसऱ्या घरांनी वयताले तेंचेय लुकसाण जातालें? तेंचेय लुकसाण आता जातालें। रिटर्निंग वॉल बांदल्याने तुमकां कितें फायदो जालो? बरेचसो फायदो जालो की उत्पन्न केलें ते मातशें तरी उरतलें न्हू स्टेबल काय। उत्पन्न केलें सगळें केळमे मोडटाले आनी कितें जातालें। आता पुरा वखदार बी असं उदक भितर येवपाची शक्यता ना? ना सद्या तरी आतां कमी जातली? आतां कमी जातली अशें दिसता म्हाका। म्हणजे तुमकां आतां सामको सुशेग मेळटा? मातसो सुशेग मेळटलो। वॉर्ड नंबर कितें? वॉर्ड नंबर 6। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली।